नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सोमनाथ अमृत पर्व उत्सवात वांटो घेतले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी संभाव्य हुंवार आनी उश्णताय ल्हारांक तोंड दिवपा खातीर देशाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. अस्तंत बंगालाचे मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी आयज राज्य सचिवालयांत मंत्रिमंडळ बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळटले. IPL क्रिकेटात आयज धर्मशालात सांजे 7:30 वरांचेर पंजाब किंग्स आनी दिल्ली कॅपिटल्सा आड खेळ जातलो आनी भारतीय हवामान खात्यान गुजरात आनी राजस्थानाच्या कांय वाठारांनी आयज उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. आतां पुराय खबरो. पयले ज्योतिर्लिंग सोमनाथ महादेव देवळाच्या पुनर्बांदणेक 75 वर्सां पुराय जाल्ल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सोमनाथ अमृत पर्व 2026 ह्या उत्सवात वांटो घेतले. प्रधानमंत्री मोदी सोमनाथ देवाची पुजा करतले, कुंभाभिषेक विधी करतले आनी उपरांत भौशीक मेळाव्यात उलोवप करतले. ह्या वेळार रोड शोचे लेगीत आयोजन केलां. ह्या निमतान मुखेलमंत्री भूपेंद्र पटेल आनी उपमुखेलमंत्री हर्ष सांघवी हे लेगीत हाजीर आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल हैदराबादच्या परेड मैदानाचेर एका सभेत उलोवप केलें. राज्यभरांतल्यान आयिल्ल्या हजारांनी समर्थकांकडेन उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी आपल्या उलोवपाची सुरवात तेलुगू भाशेन केली आनी लोकांक येवकार दिवन तांच्या उत्साहाचें कौतुक केलें. हेर राज्यांतल्या राजकीय घडामोडींची आनी तेलंगणाची परिस्थिती हांची तुळा प्रधानमंत्री मोदी हांणी केली आनी देशभरांतले लोक भाजपाच्या उदरगत आनी शासनाच्या मॉडेलाचेर चडांत चड विश्वास दवरिता अशें सांगलें. आसाम आनी पुड्डुचेरी ह्या राज्यांतल्या पक्षाच्या कामगिरीचो उल्लेख तांणी केलो आनी अस्तंत बंगालात भाजपाचो उदय हो एक म्हत्वाचो लोकशाय बदल आसा अशें सांगलें. विरोधकांचेर टिका करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी काँग्रेसीचेर भ्रश्टाचार, घराणेशाही आनी संस्थांचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप केलो. आपल्या ह्या दौऱ्यांत तांणी 9,400 कोटी रुपयांच्या विकास प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. जातूंत जाहिराबाद इंडस्ट्रियल एरिया आनी वारंगलच्या PM मित्रा टॅक्सटायल पार्काचो आस्पाव आसा, जाका लागून रोजगाराक चालना मेळटली आनी कापूस उत्पादक शेतकाऱ्यांक आदार मेळटलो. ह्या कार्यावळीक तेलंगणा भाजपाचे मुखेली N. रामचंद्र राव, केंद्रीय मंत्री G. किशन रेड्डी आनी बांदी संजय कुमार तशेंच खासदार, आमदार आनी हेर पक्ष फुडारी अशे जायते वरिश्ठ भाजपा फुडारी हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी काल संभाव्य हुंवार आनी उश्णताय ल्हारांक व्यापक रितीन तोंड दिवपा खातीर देशाची तयारी कशी आसा हाचो नियाळ घेतलो. नवी दिल्लीत जाल्ले उंचेल्या पावड्यावेले बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळतना मंत्री शहा हांणी सांगलें की केंद्र आनी राज्य ह्या दोनूय पावड्यार हुंवाराच्या अदमासा खातीर एकत्रीत पद्दत आसपाक जाय. न्हंयांचेर चेक डॅम बांदून उदकाचें संवर्धन करप आनी उश्णतायेच्या ल्हाराचो प्रभाव उणो करप हें आपलें उद्दिश्ट आसूंक जाय. उश्णताय ल्हाराक लागून शेतकी क्षेत्राक उण्यांत उणें लुकसाण जावचें हे खातीर यत्न करचे पडटले हाचेर तांणी भर दिलो. देशांतल्या दरेका राज्यांत हुंवार संकश्ट वेवस्थापन पंगड घडोवन हाडून सक्रीय करपाक जाय अशें मंत्री शहा हांणी सांगलां. ह्या बसकेक केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील, केंद्रीय गृह सचिव, विंगड मंत्रालयाचे सचिव आनी वरिश्ठ अधिकारी, NDMAचे विभाग प्रमुख, NDRFचे महासंचालक, भारतीय हवामान खात्याचे आनी हेर संबंदीत खात्यांचे फुडारी हाजीर आशिल्ले. अस्तंत बंगालाचे मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी आयज नबन्ना हांगाच्या राज्य सचिवालयांत मंत्रिमंडळ बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळटले. शेनवारा ब्रिगेड परेड मैदानाचेर मुखेलमंत्र्यांवांगडा पदाचो आनी गोपनीयतेचो सोपूत घेतिल्ल्या 5 मंत्र्यां मदीं पोर्टफोलिओ वांटपाची आयज आस्त आसा. तशेंच नव्या मंत्रिमंडळांत भाजपाच्या वेंचणुकेच्या आश्वासनांचेर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. नव्यान वेंचून आयिल्ले आमदारूय बसकेक हाजीर रावपाचे आसात. आयज सकाळीं 11 वरांचेर मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांकां गार्ड ऑफ ऑनर दितले आनी उपरांत मंत्रिमंडळ बसका जातली. उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी काल आपल्या मंत्रिमंडळाचो विस्तार केलो. भारतीय जनता पक्षाच्या 6 फुडाऱ्यांनी मंत्री म्हणून सोपूत घेतलो. तशेंच 2 राज्यमंत्र्यांची बडटी करून तांकां स्वतंत्र प्रभार दिला. लखनौच्या जनभवनात जाल्ल्या एका सुवाळ्यात राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हांणी ह्या नव्या मंत्र्यांक पद आनी गोपनीयतेचो काल सोपूत दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आयज कुनो नॅशनल पार्कात 2 चित्त्यांक सोडटले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सप्टेंबर 2022 नामिबियांतल्यान हाडिल्ल्या 8 चित्त्यांक कुनो नॅशनल पार्कात सोडून प्रोजेक्ट चिता सुरू केल्लो. एका खंडांतल्यान दुसऱ्या खंडांत स्थलांतर करपाचो हो जगांतलो पयलोच प्रकल्प आशिल्लो. त्या उपरांत 2023 दक्षिण आफ्रिकेसावन 12 चित्ते आणि ह्या वर्सा फेब्रुवारी म्हयन्यांत बोत्स्वानासावन आनीक 9 चित्ते भारतांत हाडले. तेन्ना सावन कुनो राष्ट्रीय उद्यानांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या. मार्च 2023 ज्वाला ह्या मादी चित्त्यान 70 वर्सां उपरांत भारतांतल्या पयल्या चित्त्याच्या पिलाक जल्म दिलो. आतां मेरेन भारतांत 37 परस चड पिलां जल्माक आयल्यात, जाका लागून कुनोंतल्या चित्त्यांची वट्ट संख्या 57चेर पावल्या. नोव्हेंबर 2025 भारतांत जल्माक आयिल्ल्या मुखी ह्या चित्त्यान पिलाक जल्म दिलो, जो ह्या प्रकल्पांतलो एक व्हड मार्गदर्शक फातर थारलो. तमिळनाडूचे मुखेलमंत्री जोसेफ विजय हांणी काल चेन्नईत राज्यांतल्या कायदो आनी सुवेवस्था परिस्थितीचेर वरिश्ठ सरकारी अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. तांकां वेगवेगळ्या खात्यांतल्या अधिकाऱ्यांनी सद्याचे परिस्थितीची म्हायती दिली. विजय हांणी त्रिची ईस्ट मतदारसंघाचे वेंचून आयिल्ले वांगडी म्हणून आपलो राजिनामो विधानसभेचे सचीव सुब्रमण्यम हांकां सादर केला. टीव्हीके मुखेल्यान फाटल्या विधानसभा वेंचणुकेंत पेरांबूर आनी त्रिची ईस्ट अशा दोनूय सुवातींनी जैत मेळयल्ले. आयज सावन राज्याची विधानसभा सुरू जातली. ते खातीर डीएमके विधिमंडळ पक्षाच्या वांगड्यांची पक्षप्रमुख एम.के. स्टॅलिन हांच्या फुडारपणाखाला बसका जाली. उदयनिधी स्टॅलिन हांची विधिमंडळ पक्ष फुडारी म्हणून नियुक्ती जाली, जाल्यार के.एन. नेहरू हांची उपफुडारी आनी ए.व्ही. वेलू हांची पक्षाचे प्रतोद म्हणून निवड जाल्या. विधानसभेत डीएमकेचे वट्ट 59 वांगडी आसात. IPL क्रिकेटांत काल रातीं रायपुरांत रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरून मुंबय इंडियन्साक 2 विकेटींनी हारयलो. पयली फलंदाजी करपी मुंबय इंडियन्सान निर्धारीत 20 ओव्हरींनी 7 विकेटी वगडावन वट्ट 166 धांवड्यो केल्यो. तिलक वर्मान 42 बॉलांनी 57 धांवड्यो केल्यो. बेंगळुरू खातीर भुवनेश्वर कुमारान 4 विकेटी घेतल्यो. ताका जाप दितना रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरून 8 गडे वगडावन हे लक्ष्य साध्य केलें. भुवनेश्वर कुमाराक प्लेयर ऑफ द मॅच म्हणून जाहीर केलो. ताचे आदी दुसरे मॅचींत चेन्नई सुपर किंग्सान लखनौ सुपर जायंट्साक 5 विकेटींनी हारयल्लो. मजगतीं आयज IPLांत पंजाब किंग्स दिल्ली कॅपिटल्सा आड खेळटलो. ही मॅच धर्मशालांत सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान गुजरात आनी राजस्थानाच्या कांय वाठारांनी आयज उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. कोंकण आनी गोंयांत दिसाचे कांय सुवातींनी उश्ण आनी दमट हवामान तिगून उरपाची शक्यताय आसा. तशेंच आसाम, मेघालय, केरळ, माहे, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी आनी करायकल वाठारांत आयज व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. जम्मू काश्मीर, लडाख, दिल्ली, हरियाणा, चंडीगड, पंजाब हांगा आयज गडगड आनी जोगला सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज राजस्थानांतल्या कांय सुवातींनी धुल्लाचे वादळ येतले अशें हवामान खात्यान सांगलां. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां निवेदक घेवपाचे आसात, ते खातीर अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसपाक जाय. पिराय 21 ते 50 वर्सां. कोंकणी भाशेचें आनी अनुवाद करपाचें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. इच्छूक उमेदवारांनी 17 मे 2026 मेरेन अर्ज करचो अशें कळीत केलां. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सोमनाथ अमृत पर्व 2026 उत्सवात वांटो घेतले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहा हांणी हुंवार आनी उश्णताय ल्हारांक तोंड दिवपा खातीर देशाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. अस्तंत बंगालचे मुखेलमंत्री सुवेंदू अधिकारी आयज राज्य सचिवालयांत मंत्रीमंडळ बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळटले. IPL क्रिकेटांत आयज धर्मशालांत सांजे 7:30 वरांचेर पंजाब किंग्स आनी दिल्ली कॅपिटल्सा आड खेळ जातलो. आनी भारतीय हवामान खात्यान गुजरात आनी राजस्थानाच्या कांय वाठारांनी आयज उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 6:30 नमस्कार.